दिसत वचूं सोदून बरी भलायकी तूंच वयस म्हजो सोमिया गुण कर म्हाका वेळी तूंच वयस म्हजो सोमिया गुण कर म्हाका वेळी तूंच वयस म्हजो सोमिया तूंच वयस म्हजो सोमिया गुण कर म्हाका मोगाच्यान हांव एकटी आसामच्या रोमन मिर्झो म्हणच्या एका हळ्ळेंत एका सेवाका सांगाता एका ब्रदरा सांगाता रेतीर दिवन आसलो. त्या रेतीरा वेळार थंयसर एकलो इगर्जेंत इल्ले पियोन आसलो तरणाटो. तो म्हणालो आमगेर येवन म्हज्या माये खातीर तुमी मागाचे. थोडो जाल्लो आसामांत काळोख जावचो वेंकी 4:30 जाताना काळोख जावंक सुरू जाता आनी काळोख सुमार जाल्लो. पाद्र्या पुराय आमसोर नाशिल्ले फाटीं आमी मस्त पयन करूंक आसा रस्तो बरो ना पूण जाल्यारय त्या घरा पाद्र्या बासांगाता गेले हांव. थंयसर त्या आसामाच्या थंड आंग कुडचेत आशिल्ले थंड आनी एकले प्रायस्त ती ताजी आवय आस्कत म्हळ्यार आस्कत त्या थंडांत त्या दुबळीकायांत मोगाच्यान. आनी म्हज्या सांगाता आसचो तो ब्रदर तो म्हणालो त्या कुटुंबा पळोवन भिये नाकात ती बरी जाता. म्हाका म्हज्या काळजा भितर हो काले सांगता ही आत्ता आनी एक 5 मिनटांनी आनी एक 10 मिनटांनी आनी एक 15 मिनटांनी आनी एका घंट्यान आनी एक 2 घंट्यांनी मोरच्यात आसली. आस्कत जाल्या एकेका उस्वासा कश्ट जाता आनी हाका कितें मुनाजे तिच्या कडेन ती बरी जाता म्हूण म्हज्या मोतीन सवाल. मोगाच्यान याजाक तिच्या लागीं तिच्या खातीर मागा लागलो आनी उपरांत कुंगार दिवंक निमानो कुंगार दिवंक कानविता तसली सकत ना तिच्या कडेन. कालें जावन दी एक ल्हान चिमटे तितलो तांच्या भावार्था समाजावन आनी म्हाका सोमा उडास आसा. दिस इज नॉट एन एक्झॅजरेशन. व्हड करून सांगचें न्ही आसले बरें सांगचें. त्या ब्रदरान तिका ताच्या हातार म्हणल्यार बरी दवरलें आनी त्या पाद्र्याबान तो ल्हान कुंगाराचो कुडको तिच्या जिबेर घालो आनी आमी फाटीं आयल्या. हांव चिंतून आसलो फाल्यां तिचें मोर्न कांय नातिल्लें थंयसर. सुमार एका म्हयन्या उपरांत परत्यान म्हाका त्या हळ्ळेतावन थंयसर वळख जाल्ल्या एका युवतीतावन फोन आयलो. सुरू केल्ल्या सवाल हांवें ते केल्ल्या सवालाक कारण आसा ह्या ब्रदरान सांगिल्लें न्ही ती बरी जाता भिये नाकात म्हूण सांगून तें म्हज्या मोतींत आशिल्लें. देखून हांवें सुरू केल्ले सवाल ती व्हडली माय कशी आसा आमी मागोवंक गेल्ली. आनी ताजे सवाल आयकोन ताजी जबाब आयकोन मोगाच्यान म्हाका आजाप जालें. ते म्हणाले ती बरी आसा ती आतां चलता. ताज्या उपरांत ह्या फावटी हांव परत्यान अरुणाचल प्रदेश एकडे रितीर एक जीव घेतना हो ब्रदर परत्यान आशिल्लो. आमी सांजेर टेबलार बसून सांजेर सर्वीस जाल्ल्या उपरांत उलोवन आशिल्ले हांव पाद्र्याब आनी आमी सांगता हांवें त्या ब्रदरा कडेन विचारलें ब्रदर त्या दिसा तुका खंयच्यान धैर्य दिलें सांगोंक त्या मोठ्या तसल्या त्या मनशा पळोवन सांगोंक
ती बरी जाता म्हूण कशें सांगलें तुवें? देखून ताणें सांगलें जाप मोगाच्यान म्हाका ती गोत्ता आहली पूण म्हज्या कडेन तितलो भावार्थ नासलो ती जाप म्हजी कणकानी तो ब्रदर म्हणालो, ब्रदर आमचें काम कहलें, आमचें काम सांगचें तूं बरी जाताय म्हूण जेजूच्या नांवान बरें करचें जेजूचें काम. जेजू जशी कोणी खंयच्या परिस्थितीर आयल्यार जेजून कोणाची पाटी धाडूंक ना. कोडकारांक ताणें तुजी कोड्याची पिडा बरी जायना म्हूण पाटी धाडूंक ना. आरी घराक तुजी आरीची पिडा बरी जायना म्हूण पाटी धाडूंक ना. मेल्ल्याची आवय बापय रडोन येतना ना तुजो पूत आनी जीव जावचें कशें म्हूण सांगून पाटी धाडूंक ना. जेजू जशी आयले सकट बरी जाली. देखून आमी जेजूच्या जाग्यार आसचें तसले, जेजूच्या नांवार सेवा करचें तसले. आमच्या जरशीन कोण आयल्यार आमचें काम बरी जाताय म्हूण सांगचें आनी बरो करचो तो जावन आसा. फादर मॅकनट म्हणचो तो द पावर टू हील आनी हिलिंग म्हणचे 2 बूक बरयल्ले तसलो. बरो याजक हिलिंग मिनिस्ट्रींत आसता ताणें एंत बरयल्लें आमचें काम. तो सांगता एका आयसीयूंत आयल्ल्या वेळार पिडेस्त मरता म्हूण आसा, तुमकां आपयतात मागण्याक, तुमी थंयसर काले म्हूण मागचें. फादर मॅकनट सांगता ताकाय दुबाव आसलो काले म्हूण मागचें. बरें कर म्हूण मागल्यार तो मोरात जाल्यार म्हज्या मागणें पुस्कू म्हूण जालें न्ही, भावार्थ ना म्हूण जालो न्ही, तांकांय देवाचेर पातयेनी सुकता न्ही ती बरी जायनातल्यार. उपरांत तो सांगता तो दुबाव ताकाय आसलो पूण ताणें मागोवन जाल्लें बरी जा म्हूण जायतीं जाणां बरी जालीं. तो सांगता आमचें काम जेजूच्या नांवान बरें जाताय म्हूण सांगचें, बरें करचें जेजूचें काम. एका दाडा तो आमी चिंतल्या बरें बरें करना जाल्यार दुसऱ्या आनेका खंयच्या रितीन तो बरें करता. मोगाच्यान म्हज्या मांयक 3 वर्सां फुडें ब्रेस्ट कॅन्सर म्हूण सांगिल्लें. तिजो एक ब्रेस्ट तो काडी घे म्हूण सांगिल्लो. आतां 3 वर्सां चड जाली, 3 वर्सां +3 मोगाच्यान आजून पोर कॅन्सर सोसायटी ऑफ इंडियाची फोन करून विचारतात ती कशी आसा. हांवें सांगलें बरी आसा, काल ट्रिटमेंट काय ना, ते काडूं ना म्हूण सांगलें. आमी कालेय करूं ना, होमिओपॅथी वखद म्हयन्याक एक 300 रुपये करशीत हांव. और थोड्या दिसा फुडें पयल्या पुटी ती म्हणाली जोर दुखता, हांगा दुखता, तकल्यान दुखता, पांयान दुखता, सगळो जीव दुखता. म्हाका भंय दिसल्या हांव चिंतलें पिड्यान ग्रासिल्लें कोण ना हिका आतां सगळें. डॉक्टराक फोन केलो, डॉक्टर अशें ना, पेन किलर आनी हाडिचे गी डॉक्टर. तो म्हणालो कांय नाका, जाय जाल्यार आण डोर, दी नाका, गरज म्हूण बगल्यार दी, मेल्यार ओडणी कांय जायना. मोगाच्यान हें दिसलें म्हाका. पूण तुमकां सांगता जाय जाल्यार तोडो जाता व्हिडिओ, मेल्यार आण दाखयता. आण दवरल्यो पेन किलर 6-7 गुळयो तश्योच आसात, आपरूंक नात मोगाच्यान. हो व्हिडिओ करीचे जाल्यार आमच्या मोगाची एकली सिस्टर नांव आनी सांगना मोगाच्यान. आमकां कोत्ता हांवें तिका पळयिल्लें, बरी सिस्टर, मोगाची, मस्त मोगाची. आनी आयकलें तिका कॅन्सराच्या पिडेन आयल्या. पिडा तशी न्ही गे, कोणाक कशी केदारा येता. आनी त्या वेळार आमच्या काळजांत हें मागणें, जेजू तिका बरें कर, त्या सिस्टराक बरें कर, तिका कॅन्सराच्या त्या पिडेन तिका सांगात ती तिका खून कर. मोगाच्यान आमच्या साबोवारी आसच्या सगळ्या पिडे आसतात, आमच्या कुटुंबांत आसच्या, आमच्या वाड्यांत आसच्या, आमच्या समुदायांत, आमच्या फिरगशींत आसच्या सर क्रिस्तांव, सर आक्रिस्तांव
सोर कष्टातल्या सोर पिडेसतात आमच्या दोळ्या मुखार आनी म्हाका सुम्याच्या पांया म्हणान जशे त्या आरिगाराक 4 जण व्हरून जेवच्या पांया म्हणान दोर लागले तशे आमी आमच्या मागण्या मुखार तांकां सक्ताय हुकोना आमच्या सुम्याच्या पांया मुखार दवरया. जायना म्हण चिंतून आसा की वयस आसा बरें जावचें बरोसो सांडलाय की पातयेनी आमी कोणाकडे मागता सकट बरी जाता कित्याक म्हळ्यार बरो करचो तूं सुम्या कशें बरें करताय ते तुज्या दैवीक पत्वेक तुज्या दैवीक ज्ञानाक तुज्या दैवीक सत्तेक सोडून पूण बरें करतायत आपुरतायत गूण करतायत कसले ते गूण आमकां समजना जावन पुरो पूण आमी मागच्या हारी ऐकल्या गूण करताय म्हूण आमी पातयेता जेसू तूं देव तुका असाध्य म्हणजे तसलें कसलेंच ना बरें आशेवन तुजे जशें आयिल्लो कोणूच तें बरेंपण आपणाचें करिनासतना फाटीं गेल्लो चॅनल मात्र नाही दुसऱ्या रितीर मंदिराची दुसऱ्या सेवाकाची
दुसरे व्हिडिओ पळोवन आसच्या हर एकल्यांक तुज्या हातान समर्पण दिता. तांची पिडा, तांची दुबळीकाय, तांचे कश्ट, तांची इरायराय, तांचे नासमाधान जेजू तुज्या पांयां समर्पण दिता. सगळ्यांची आपूण, सगळ्यांची बरें कर. तुजे अद्भुत गुण करचे सकते सोम्याक आर्येका पिडेस्ताक आपूण, पिडेस्ताची सेवा करतल्यांक आपूण, दुबळ्यांक धाकट्यांक आपूण, अनाथांक विधवेक आपूण. जेजूच्या पवित्र नांवान मागलां. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी, आनी आमी आमचे सुखुल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बगोस ताळणेन पडोन दिनाका, सोरडांतले आमकां निवाड. नामान मरे कोरपेन बरले स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सुदैवीन फळ तुज्या कुशीची जेजू. भाग्यवानची मरी जेजू क्रिस्त आमच्या सोडून माये विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आता आनी सदां सर्वदा. जय क्रिस्त. जय क्रिस्त. देव आमकां समेस्तां ताच्या विस्नार आशिर्वाद आनी बरो.